आज सगळे मुरगाव ब्राह्मण पुरोहित संघटना ही आम्ही आज कितलीशीच वर्षा जाली आम्ही आयज करपाचे फाल्यां करपाचे अशा रितीने आशिल्ले. आयज परिस्थिती अशी येयल्या. आयचो हो कोविडाचो कालचो गणेश चतुर्थीच्या टायमाचेर जो प्रसंग येयलो त्या वेळार हांगासर आमचे ब्राह्मण जे आसा हे ब्राह्मण आमच्या भावीक भक्त आमचे जे आसलेले जे यजमान जे आसा हे यजमानांक यजमान आमचे सगळेच दिसपूस जाले तेंच्या भितर की बाबा कितें करपाचें आतां चतुर्थीचें कितें करपाचें अशा रितीन म्हाज्या कडेन थोडेशे लोक पावले. ते म्हणपाले तुमी संघटना कित्याक तयार करिना आनी हे संघटनेचें कार्य ताज्या उपरांत जी सुरवात जाली ती आयज आमचें संघटनेचें कार्य पूर्ण जालें. आयज संघटनेचें कार्य पूर्ण जाल्या उपरांत हांवें मुरमगांव ठाणा ते सडा मेरेन ह्या सगळ्यां कडेन आमी सगळ्या आमच्या ब्राह्मण समाजा कडेन वचून आमी सगळ्यांक एकत्रीत केले आनी आयज आमी ही संघटना तयार करून आजच्या दिसाच्यान आमी फुडाराक आमचे जे यजमान आसा म्हणजेच मुरमगांवान आमी पयलींचे जे कोण पुरोहीत जे आसा हे पुरोहीत आमी आयज हांगासर आमच्या यजमानांक सेवा दिवपाच्या खातीर भायर सरिल्ले आसा. आतां फुडाराक आमचे भरपूर विशय आसा जेंकां एप तयार करपाचे आसा बाकीचे गोश्टी आसा ताच्याच बरोबर आमची हरवळ्याच्या अशा ठिकाणचे जे ऑर्ध्वदेहीक कार्य चलता ते वास्कोच्या अशा सणान आमचे करपाचे चालू आसा. ताच्या उपरांत आमची बारीक बारीक म्हणजे समाज कार्य म्हणजे जे गोशाळा असे जे आसा असे विषय आम्ही हातात घेऊपाचे आसा. त्यांना ह्या गोष्टी खातीर ही संघटना आमची एक आम्ही तयार केल्या आणि आमचे जे सगळे व्हडली वाटचाली खातीर ब्राह्मण समाज जो आता ह्या समाजान आमचो जो पौरोहित्य करपाच्या खातीर जो फाटी फाटी सरता तांकां फुडें हाडपाच्या खातीर आमची ही संघटना खुबशी वावरली. मठ मंदिराचो अध्यक्ष ह्या नात्यान आणि आमकां पुरोहिताचे जे अध्यक्ष आहा सुरेश परबे भट ताणे म्हाका आमंत्रण दिल्ल्या खातीर हांव हांगा आयल्लो आसा. ही कारण 2 महिने पयलींच ही संघटना करपाची म्हणून म्हाज्या मनांत आशिल्ली आनी ताणें म्हाका सुरेश भटजीन म्हाका सांगले आशिल्ले त्या प्रमाणे हांवें ताका फुडाकार दिलो. करपाक पयलो म्हणलो ताणें गायत्री म्हणून हें करता ताजे इच्छे प्रमाणे केलें. हो सगळो जो एकवट जाला पळय तो आमच्या मुरगांव तालुक्याच्या बऱ्या खातीर जाल्लो आसा हिंदू संघटने खातीर बरो जाल्लो आसा आनी हांव ताका ताचो हे फुडाकार घेतल्या खातीर येवकार करता वेलकम जाता हे. आनी फुडें आमचो एक विश्व हिंदू तर्फे एक बरीशी हें जावपाची आसा हांगा आमच्या तालुक्यान भितर बारो काय किंवां योग पठण काय आनी संस्कृत पाठशाला काय हे सगळे आमचे पुरोहिता तर्फे एक घडोवन हाडपाचे केल्ले आसा आनी फुडें फुडें आमचे ह्या हिंदू समाजा खातीर बऱ्यांतली बरी गोश्ट जातली आनी आमच्या भुरग्यांक एक ज्ञान मेळटलें त्या खातीर हो एकवट जाल्ल्या खातीर हांव खुशी भोगतां. अशा कार्यक्रमाक हांव पावलो जो कार्यक्रम ह्या तालुक्यान आमचे ह्या तालुक्यातले सगळे भटजी मेळून एक कार्यक्रम घडोवन हाडला आनी एकदम उमेद जाली म्हाका कार्यक्रम. आयज सकाळीं फुडें म्हाका भटजींनी बरवे भटजींनी म्हाका आमंत्रण धाडलें की असो असो कार्यक्रम आसा मुरगांव पुरोहीत ब्राह्मण संघटना म्हणजे आतां ती संघटना स्थापीत करपाची पडली असो विशय ना. संघटना आसा म्हणजे ते ज्या प्रमाणे आमचे ब्राह्मण हांगासरले मुरगांवांतले सगळ्या कार्यांकडे सगळ्यां कडेन पावता आनी कार्य करता म्हणजे ती संघटना आसली. पूण त्या संघटनाच्या मार्फत आतां खंय तरी तांकां आनी बरें कार्य करपाची तेंचे जे विचार आसत ते विचार सगळे एकठांय जर हाडटले जाल्यार सगळ्यांक एक कडेन हाडटा सगळे पुरयता आनी एक तेंच्यांनी आयज एक तेंचो कार्यक्रम केला देवाच्या देवळान या त्या कार्यक्रमाच्या नंतर तेंचे बाकीचे ते आपले कितें बाकी मिटींग आसतली जावं कितें आसतले ते सगळे तेंच्यांनी फुडें व्हरपाचे आनी त्याच्या नंतर एकदम जे विचार तेंच्या तकलेन आसा म्हणजे तेंच्यांनी आत्ता म्हाजे डिस्कस करताना एक सांगले आमी हरवळ्या वचून जे कार्य करता आमच्या कोण तरी गेलो जाल्यार ते कार्य सुद्दां आमच्या मुरगांव तालुक्यान करपाक एक जागोय तेंच्यांनी दवरला पळयला आनी कोणी तरी तेंकां उतार दिला म्हणटा की त्या जाग्याचेर तुमी केल्यार हरकत ना दर्याचे केला आनी हे शेवटी बरेंच कार्य म्हणजे मनीस गेल्या नंतर तेची आमी जी विधी करता हे खरेंच बरें कार्य तें करपाचें तेतूंतले एक म्हणजे हांगा खंय तरी करप जेणे करून आमच्या ह्या तालुक्यांतल्या आनी जवळपासच्या लोकांक सुद्दां त्रास जावचो न्हय अशें उद्देशान म्हणजे खुबशे तेंच्या खुबशे बरी कामां करपाचें तेंचे लिस्ट आसा हें करपाक खंय तरी तेंची एकठांय येवन संघटनेन एक मिटींगेन थारोवप किंवां तेंच्या संघटनेन सगळ्यांनी एकठांय येवन जमप ह्या उद्देशान तेंच्यांनी आयज हो कार्यक्रम करला. तेच्या पलीकडे वचून जी जगाचेर महामारी कोरोना कोवीड 19 चल्ल्या तेतून वचून आमकां देवान सालवार करचें
हे उद्देश दौरान आज फाटन तुम्हें पैला जो होम घाला सगले भटजी सामिल जला जवर जवर मैं शंबर तरी भटजी एरियां आसान आने सब जान ये थोड़े यून गला थोड़े योपे कल्पना तकले खरी देवान कल्पना हाड़ा आनी सगले जान मेरे इतने देव कार्य करता कार्य देवान खूब खूब ये करते कि जेनेकर सग बे आयुष्य आरोग्य दिवे आनी अच्छी जनते कर एक सामू दौता भटजी कि सगले कार्य करता आम्मी हाँ एज अ पॉलिटिशियन कि मंत्री मनु ना पण मिलिंद नायक म्हणून तुमच्या फाटल्यान सदांच उभा असतलो आणि सदांच तुम्ही आजपर्यंत तुम्ही माझे जे प्रेम दाखयला खूप जण सगळ्या गोष्टींचे माका खूप बरे करतात त्या खबर आहात तुम्ही प्रेम दाखयला त्याच हेचेर तुमच्याकडे जोपर्यंत माझ्या कडल्यान किती मदत जाय मिलिंद नायकाकडे ती तुमकां सदैव मेळटली आणि देवान तुमकां सगळ्यांक अशेंच कार्य करपाची भरपूर ताकद आणि आयुष्य आरोग्य दिवचें देव बरें करूं परत आमचे भटजी हांगा सुवास बरो आहा तशें ह्या हेच्या अध्यक्ष आतां हांगा माझ्या बरोबर आयला आमचो काउन्सिलर मुरारी बी आयला आमी तेंचे आयज परत तेंच्या सगळ्या भटजींचे एकदां आमकां आशिर्वाद मेळ्ळो आमी तुमकां सगळ्यांक म्हाका आपयलो म्हूण देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या कार्याक तुमी अशेंच फुडें वयचें थँक्यू देव